आयज एक बरे कामाची सुरवात हांगसर जाता। एक हांव मुद्दाम सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की जरी तर आयज आमच्या गोंया भितर आमचे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार आसा आनीक आमच्या ह्या मतदारसंघा भितर त्या सरकारांतलो आमदार आसा, मंत्री आसा, आयज हांव हांगसर जिल्हा पंचायत मेंबर आसा, त्याच बरोबर सगळे आमचे म्हणजे कावन्सील आमचे आसा, सगळे पंचायती आमचे आसा। त्या खातीर आयज ह्या मतदारसंघाचो विकास हो बरेपैकी जायत आसा। वेगवेगळी कामां वेगवेगळ्या फंडांतल्यान बरेपैकी कामां म्हणजे सगळे कडेन कामां चालू आसात। सदांच म्हाका एक सांगपाक बरें दिसता की सदांच आमचे पेपराचेर फोटो आसतात किंवा म्हणजे वेगवेगळी कामां सगळे कडेन दिश्टी पडटात। हे कित्यामुळे जाता तर आमचे सरकार, आमचो आमदार, आमचे झडपी, आमचे सगळे सरपंच हे असल्या कारणान एक कनेक्टिविटी आसा आमची, आमी एकमेकाले सगळे आयकून घेवन सगळी गोष्टी आमी करतात। त्या खातीर हो डेव्हलपमेंट ह्या मतदारसंघा भितर बरो दिसता। आणि सगळे ग्रामस्थ आयज सांगपाक बरें दिसता की आयज आमच्या ह्या वाठारान एक व्हडली कम्युनिटी हॉल आमच्या पंचायतीच्या फंडांतल्यान म्हणजे सेंट्रल पयशे आयिल्ले 50 लाख ते आयज आमकां युटिलायज करपाक मेळटा। तशेंच आयज आमचे ते पांयभरणी जाल्ले आसा। हांव सगळ्यांचे म्हणजे पंच वांगड्यांचे तशेंच सराच्या मनपूर्वक तांकां हांव आभार व्यक्त करता की तेंच्या आदारान आमचें काम आयज जाल्लें आसा। तेन्ना सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा। आणि सरान एक गेले ते फावटीच आमची लास्ट फाटी SRP कॉलनी 2-4 म्हणजे कामाची पांयभरणी जाल्ली। थंय सरान उलयल्लें की ओके पंचायतीक श्रीमंत केले आपणे म्हणून। तेच आयज आमकां सांगून दिसता की बरेच खूब कामां घडोवन येवं आनी आमच्या भागाक ह्या खुबशे मोठे हेजेर श्रीमंतीचेर पावूं अशें म्हणून हांव मनांतल्यान गृहीत धरता। आणि हो आमचो सभागृह आसा तो बरे तरेन उपयोगाक येतलो आणि तेजे उत्पन्न खरेंच आमकां देवस्थानाक तेजे मेळटलें तेजे उत्पन्न अशें म्हणून हांव मनांतल्यान गृहीत धरता। आणि आमच्या जीवनात आमकां हांगा उत्पन्न काय ना म्हणून आमी आमदारा फुडें पयलीं वचत आसले आनी तेणी आमच्या उतराक एक मान दिवन आमकां एक हांगा हॉल दिलो। तेजे बद्दल हांव आमचे आमदार तशेंच सरपंचाक सगळे मेंबर्स हेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा की वेळे फुडें आमकां तेजे निमित्तान आमकां थोडेशें उत्पन्न जातलें आनी आमकां देवळाक आदार जातलो। हांव तशेंच आमचे झडपी हेणें आमकां गणपती देवळा कडेन एक बारीकशी पिल्ली आसा 5 लाखाची, तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी तुमचे सगळ्यांचे हांगा येवन हो कार्यक्रम यशस्वी केल्या बद्दल हांव तुमचे सगळ्यांचो विजीट केलें, इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणी आमकां सांगलां तुमकां कसलीय मदत जायी जाल्यार ती आमी आपूण करतलो, तुमी भिवपाची कांय गरज ना, तुमी मुखार सदां आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा। उतराचेर आमी हें देवूळ बांदपाक स्टार्ट केल्लें। आमदार आमकां ह्या पंचायतीक 50 लाखाचो एक हें कडेन आसलो कित्याक आमची मुगे पंचायतीक एक हें जावपाक डेवलपमेंट करपाक आमकां 50 लाख येयल्ले। तेन्ना हांवें चिंतलें ते परत वयताले वर्साक 50 लाख मेळटाले तेन्ना ते परत वयताले। तेन्ना हांवें आमच्या देवळां येवन आमच्या अध्यक्षांक आनी कमिटी सगळ्यांक हांवें म्हणलें आमच्या गांवांक कांयच येना, आमची हें खेळटा जाल्यार आमी पावसांत खेळटात। तेन्ना आमी तांकां म्हणलें तेन्ना सरा कडेन या, आमी सर कितें म्हणटा पळोवया। तेन्ना सरा कडेन आमी सगळे मेंबर गेले आनी हांव गेलें। तेन्ना सरान म्हणलें चला करा तुमी बरी गजाल आसा आनी सरान आमकां उतर दिलें आनी हें सगळें सरान आमच्या हें करून जे इंजिनियर जावं एक पंचायती सेक्रेटरी सांगून बेगीन आमचो तो टेंडर करून घेतलो। तेन्ना सराक हांव देव बरो करूं म्हणटा। आनी आमचे जिल्हा पंचायतीचे आमची हें आसा तेणें आमकां देवळाक शेडिल्ले कडेन आसा। तेन्ना खरें आमची अशें दिसता आमी दांडिया खेळटा पूण आमी ह्या दिसान पावसांत खेळ्ळीं तेन्ना आमचे सातेरीन आमची उतर आयकून हें दांडिया काबार जावपाकूच आमची आयज पांयभरणी जाल्या। तेन्ना हांव देवी कडेन खरेंच अशें मागता आयज आमची फुडले वर्स म्हणल्यार आमकां ते हॉलांक खेळोंक मेळो अशें आमच्या देवा कडेन मागता। आनी गोंयच्या देवदेवतांच्या आशिर्वादान ह्या पवित्र स्थळाचेर पंचायतीच्या पंचायत सरपंच हांच्या वतीन आयज ह्या मंडपाची उभारणी जाता। सभागृह एक जाता, साधारण 400-500 लोकांक बसपाची व्यवस्था आशिल्लें सभागृह आज ताची पांयभरणी जाल्ली आसा। आनी ह्या समारंभाक आपले मदीं आपले उगेचे ग्रामस्थ ते म्हाका दिसता की हांव सकाळच्यान कितलेशेच प्रकल्पाचें इनॉग्रेशन करीत हांगा पावलो आसा
आम्ही म्हणले 12 पण आता एक गावपाक आयले आणि दसऱ्याच्या हो शुभ मुहूर्त आसा तुमकां सगळ्यांक हांव दसऱ्याच्यो खूब खूब मन काळजांतल्यान शुभेच्छा दिता। दसरो एक पवित्र दीस आणि ह्या दिसाक आमी जे संकल्प करतात, ह्या दिसाक पायाभरणी करतात, ते निश्चितच आमकां पूर्णत्वाक वता आणि विक्रमी काळात भितर जाता असो आमकां अनुभव आसा। ह्या देवभूमी आमी म्हणटात की हे पंचक्रोशी आसा, ह्या पंचक्रोशीतल्या देव देवतांचे आणि कितलेशेच देवळां 10-12 देवळां फटाफट ह्या 10 वर्सां मदीं बांदून मोकळे जातात आणि सगळे परमोच्च बिंदू म्हळ्यार आमचे पायदेवाचे 4.5 कोटीचे देऊळ आज अर्धे अधिक झालेले आसा आणि खूप सगळ्यांच्या आशीर्वादान ते कंप्लीट जातले। आम्ही हेमाड देवाच्या मंदिराची पायाभरणी केली आणि 4 महिन्यां भितर म्हाका दिसता एक विक्रमी काम जाल्लें आसा। पडत्या धो पावसांत भितर आयज ते देऊळ उबे रावन आमच्या स्लॅबा पर्यंत आयिल्लें आसा। खूप खूप अभिनंदन ह्या सगळ्या तरुण मंडळीचे। इंजिनियर आमचो दिनेश भंडारी हांणी खूप काम केलें आसा। हांव इतलेंच म्हणटा की हे जे स्पिरिच्युअल भूमी आसा, ही जी देवभूमी आसा, ही जी आध्यात्मिक भूमी आसा आणि अध्यात्मा खातीर आमी एक वेगळे संस्कृताये कडेन पावले आसात। हे बरे तरेन हांगा दिसता कारण आमी पळयतात की ही 1200 वर्सां पयलीं ही आमची हेमाड देव आणि हे सगळे देव देवस्थानां ह्या संतांची हांगा स्थापना जाली आणि आज ताची उदरगत जायत आसा आणि ह्या उदरगतीक हांव एक बारीकसो भागीदारी आसा। म्हणूनच खूप बरें दिसता। आयज तुम्ही म्हणटले की उगे गांवांत भितर आमी कृषी भवनय बांधलेले आसा, ताची सुरवात जाल्ली आसा। 1 वर्स भितर जातले। ह्या गांवांत उदक पावपाची जबाबदारी दिल्ली आसा आणि निश्चितपणान ती पार करपाची क्षमता म्हणजे निश्चित आसतली। तुमचे आशीर्वाद हे सदैव आमच्या फाटल्यान आसतले। आयज म्हाका पूर्ण खात्री आसा ह्या सभागृहाची अत्यंत नितांत गरज आशिल्ली आणि ते सभागृह आयज आमच्या पंचायत सदस्याचे हांव भारतीचे खूप कौतुक करतात त्या वेळाचेर की म्हणजे सगळे मेंबरांक घेवन आयले आणि सभागृह आमच्या लोकार्पण करपा खातीर ताणें फुडाकार घेतलो। खूप खूप मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं। नमस्कार, आमी सांग्यार आसा आणि सांग्यार जर पळय जाल्यार हेमाड बार्शी जे उग्या गांवांत सिद्धेश्वर मंदिर आसा आणि थंय पंचायतान जे आसा आणि 5 गांवची देवस्थान अशें सिद्धेश्वर किंवा बाकीची देवळी जी आसा थंय आसा आमी आणि थंय जर पळयत जाल्यार पंचायत फंड म्हळ्यार 50 लाखाचो जो फंड येता तो खंय तरी युटिलायज करपाक जाय आणि तो खंय करतलो जाल्यार भारती नायक जे आसा एक्स सरपंच आसल्यार एक आतांचे पंच आसा हेजी तकल्यांतल्यान ताका विचार येयलो की जो सिद्धेश्वर टेम्पल आसा थंय हॉल ना आनी तो हॉल जर बांदीत जाल्यार रेवेन्यू जो आसा तो देवळाक मेळपाक शकता। हांगा दांडिया जो आसा जो म्हाका दिसता सांग्या वाठारांत भितर पयलो दांडिया जर खंय खेळटालो जाल्यार हेमाड देव ह्या देवस्थाना कडेन सिद्धेश्वर देवस्थाना कडेन खेळटाले आणि आज पर्यंत ही परंपरा जी आसा ती चालू आसा। आता ह्या 50 लाखा भितर युटिलायज करता तो हॉल जो आसा तो सुसज्ज अशें हॉल बांदपाचो ध्येय हो तेणी दवरलो आणि भारतीन आपले पंचायत मेंबरांक घेवन सांगेचे आमदार तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हेजे कडेन बसकाय केल्या। तेजे नंतर सुभाष फळदेसाय तांकां दिलो गो अहेड म्हणून आणि त्या हितूंतल्यान आयज जर पळयत जाल्यार आयज आमचो हिंदूचो एक असो सण दसरो जो आसा आणि ह्या दसऱ्याक भितर घराचें काम आसा किंवा बरें काम जे आसा तेजी फावंडेशन जाता। अशेंच जे फावंडेशन स्टोन बसोवपाचें काम जे आसा ते सिद्धेश्वर देवळा कडेन जो सभागृह बांदता हेजे जाल्लें आसा आणि नक्कीच येणाऱ्या काळाक म्हणटा तशें वर्स भितर हो जो सभामंडप आसा तो पूर्ण जातलो। सोयीस्कर असो ह्या वाठारांत भितर हो हॉल जाल्ले कारणान लग्न कार्य आसलें किंवा देवकार्य आसलें किंवा बाकीची जी कार्य आसा ती करपाक संदी मेळटली। तेतूंतल्यानच हांगा दांडिया आसा तो खंय तरी खेळ जो आसा तो थंय खेळपाक मेळटलो आणि इतर जो जर पळयत जाल्यार ह्या हितूंतल्यान देवस्थाना सिद्धेश्वर देवस्थाना ते रेवेन्यू प्राप्त जातलो आणि ह्या उद्दिश्टान ह्या संकल्पनेन ह्या आयज सभागृहाचे फावंडेशन स्टोन जाल्ले आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे।